हांव एक खुरीस. हांव स्तावरोस. आय एम अ क्रॉस. स्तावरोस म्हणजे क्रॉस. आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत खुरीस आसात. जावची पिडा, आमचे कोश्ट, आमचे त्रास, आमचे शिकोप, आमचो वावर. हेच दाखोड करूंक तिळामोळच्या तरणाट्यांनी काय बरी एक सांज जेजू सांगाताक घडोवन हाडली. आनी त्या दिसाक म्हाकाय संदी मेळ्ळी ह्या आपुरबायच्या तरणाट्या सोवें हें म्हजें उलोवप करूंक. ह्या खुर्सा विशीं उलयलो तेन्ना हो खुरीस जावन आसलो लोजयेची खुणां. आमचें जिवीत जायते फावटी लोजयेची खुणां जाल्लें, पूण जेजून आमकां जैत दिल्लें आसा. होच बोरवोसो ह्या तरणाट्या सोवें हांवें वांटलो. होप खुरीस जावन आसा बोरवोसो. द क्रॉस इज अ होप. आनी एच म्हणजे हुस्को, ओ म्हणजे ओळख, पी म्हणजे पिकोवणी आनी ई म्हणजे एकवट. होप हो जेजून आमकां दिल्लो आसा तो एकामेका सोवें वांटुया. त्या दिसाक म्हाका बरें दिसलें तुमच्या सांगाताक हो वेळ सारूंक. Lamont Parish youth began their Lent season by lifting their spirits to the Lord. Star Wars, The Cross of Hope, was a meaningful event conducted for the parish youth of the Lamont. The event started by welcoming of the main spokesperson, Father Ashley, who enlightened us and proclaimed the true meaning of the cross and what the cross symbolizes in our day-to-day life. After which, Father Aidan conducted an activity wherein everyone had to write on a piece of paper about their struggles or something that they are suffering with, their burdens, sorrow, or their cross, which they then had to stick on the cross, pick a keychain which was specially handcrafted. The basic concept was, Lord, I entrust my cross in you and take up your cross. After which, our very own youth sang a hymn which was specially composed for this event. As the last activity for the event, everybody were asked to reflect on their sins, what they want to leave behind this Lent season or what they want to change in their life, their bad habits, addictions, etc. Ask God for His pardon and then write on a piece of paper, God, forgive me for my sins, and burn it in the fire and offer it as a burnt offering. With this, the evening came to an end. Everyone indeed had an impact which gave them a hope to carry their own crosses. आमचो फादर गोलेस बरोवन आयलो क्रॉस ऑफ होप फादर आनी फादर एशली. बेश्टो सांगपा म्हणल्यार कितें की कांय ना, फादरान भरपूर वर्सापाचे बी व्हिडियो बी घायले. ताकाच लागून हांव हिंगा येवपाक फुडें सरला. तशेंच हांवें म्हज्या फ्रेंड्सां पासून सांगलेलें तांकां एनकरेज बी केलें, तांकां बी आपयलें सगळ्यांनी. मेन पळयल्यार सगळ्याक भरपूर आहलेलीं भुरगीं दिसता युथाची. म्हाका बरें दिसलें तो बी बरें आहलें फादरान. ताका लागून आनी हें फादरान आमकां लास्ट एक गिफ्ट दिल्लें स्टार वॉर्स. तो आमकां सांबाळून दवरपाक लागून इतलें. आज फादर स्टार वॉर्स हो एक इवेंट ऑर्गनायज जालो. सो हांव चिंततालें की कशें आसतलो परत तेंच्या बोरींग आसतलो सगळें, बट सांगपा म्हणल्यार बरो आसतलो, एन्जॉय करप. म्हळ्यार फादर एशली सांगिल्लें क्रॉसाची नदर मारपाक सांगिल्ली आनी तेचे 4 जे पार्ट आसले. सो तेंचे वयल्यान आमकां सांगिल्लें फर्स्ट वरवारसो, सेकेंड अनुभव, थर्ड पेकोवणी आनी फोर्थ एकवट. सो तेचे नियाळ करपाक लायले फादरान फादर एशलीकान. आनी जायते अशें करून सांगिल्लें एक व्हडली रियल इन्सिडंट सांगिल्लो. आनी अशें करून आमकां सांगिल्लें की आमी कितें दूख सोरोस कितें आसा तें बरोवपाक लायलें आनी जें आमचें पात्रां वो आमचें कितें तें आसा तें आमकां उज्यान घालपाक लायलें. अशें करून एक अशें करून दिसलें की एक बोज कितें आसलोलें तें गेलें अशें. खूब बरें दिसलें की आयज हिंगेन खरें चड बरो एक्सपिरियन्स जाता. हो क्रॉस दिल्लो, सो तो आमकां फादरान सांगिल्लो आमच्या फुड्यान दवर म्हणून स्टार वॉर्स. आमी हो इव्हेंट घडोवन हाडलो स्टावरोस लामोंत पॅरिशांत. हो इव्हेंट एकदम बरो जाल्लो. इट वॉज रियली अमेझिंग. द इव्हेंट वॉज रियली नायस. फॉर मी इट helped me a lot. It helped me clear many doubts which were there in my mind.
आनी आमी अशे करून इव्हेंट्स जायत घडोवन हाडटाय. आमकां हो एक टोकन येता दिलोलो keychain. So whenever I see this keychain, I will remember this day. And yeah. Stavros, the Cross of Hope हो इव्हेंट आमगे दिलामोड पॅरिशी सगळे युथा लागून फर्स्ट टायम इव्हेंट घडोवन हाडला. सो ह्या इव्हेंटांतल्यान म्हाका जायतें कितें शिकपाक मेळ्ळां. सो बिफोर अटेंडिंग दीस इव्हेंट लायक मुगे तकलेचेर जायतो चिंतना भार आसलो, जायते प्रॉब्लेम्सांतल्यान हांव सफर करतालें. आनी एक मुगे खांदार एक कुरीस आसलो, हांव मुगे कुरिसीन भोंवतालें. आनी वो इव्हेंट जेन्ना अटेंड केलो तेन्ना हांवें शिकलें की ओके सगळ्याच्या खांदार कुरीस आसताय. दॅट डजंट मीन आमी आमगे लायफ एंड करपाक जाय. सो फादर एशली, फादर एडन, फादर ऑल्ड्रीन हेणी आमकां शिकवण दिली की आमी आमगे लायफान कितू पासून फातको कोताय. सो आमी आमगे लायफ देवा खातीर सोडपाक जाय आनी आमगे लायफ आमी चेंज करपाक आमी मुखार सरपाक जाय. सो हे इव्हेंट हांवें अटेंड केलो तेन्ना म्हाका एक मोटीव मेळ्ळो मुगे लायफ चेंज करपाक, मुगे पातकांतल्यान म्हाका भायर सरपाक आनी देवा खातीर मुगे लायफ देवा खातीर घालपाक म्हाका एक मोटीव मेळ्ळो. सो आनी द होप, हे होप आमकां हो स्टावरोस आमकां द क्रॉस टोकन ऑफ लव म्हणून आमकां दिला सगळ्या युथा आनी हांव सदां म्हज्या बारा दोतोरलें.